नोव्हेंबराची 20 तारीख आमचे सुसेगेत दनपार आयकोप्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो पावयतां. हांव तुमचो इश्ट फ्रँकी फर्नांडीस. पयल्यो मुखेल खबरो. गोंयच्या इलिसांवाची गरमी वाडटा. गोंयचो मतदार म्हणचे इलेक्टोरेट घुस्पोल्यात. कोणाक मोत मारपाचें हाची शिटकावणी दिता पॉलिटिकल एनालिस्ट जुजे मारी मिरांदा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स एंग मारता गोवा सूरज पक्षाक. गोंयचे विशय भारताच्या पार्लमेंटांत सांगता TMCचो लुइजिनो फालेरो. मुर्मुगांवच्या म्युनिसिपालिटीचे दायज बांदकामाचो वादविवाद. आनी वास्कुकार प्रवीण प्रसन्ना कुमार दुबयच्या शारांत जिखता एमिरेट्स रॅफल. गोंयांत विधानसभेची इलिसांवांत 3 म्हयनेच आसात म्हणल्यार गोंयचो मतदार घुस्पोलात. जोरी तर गोंयकारांक BJP सरकार नाका तरी पूण गोंयकार एकवट सांबाळपाक प्रयत्न दाखयनात, सांगता पॉलिटिकल एनालिस्ट जुजे मारी मिरांदा. आनीक 3 म्हयन्यांनी गोंयचो वेंचणुको जावपाच्यो आसा, पूण आमी आजून हे वेंचणुकेक आमी तयार ना आनी घुस्पता. नोको जावन कोणाक आमी खंयच्या पक्षाक आमी विंचून काडटले ते आमचे गोंय चलोवपाक. गोंयच्या राजकारणीक वातावरणांत पॉलिटिकल सिनारियो आनी गोंयकारांची परिस्थिती खरेपणीच बरी ना म्हजे हिसपान. आनी आकांत येता हे घुस्पागोंदळीत BJP परतून येत म्हूण आमचे राज चलोवपाक. जरी आमकां गोंयकारांक एक मतान हो BJP सरकार आमकां परतून नाका तरी एकठांय जावंक हो सरकार उडोवपाक आमी येना. We are united in our opposition to BJP but not united to defeat the BJP. गोंयांत 3 नॅशनल पार्टीज आसात, काँग्रेस, BJP आनी NCP, आनी 2 मुखेल रिजनल पार्टीज, महाराष्ट्रवाडी गोमंतक आनी गोवा फॉरवर्ड. गेले इलेक्शनाक एक स्टेट पार्टी आम आदमी पार्टी ती आसली, पूण तांचे उमेदवारांनी 12 डिपॉझिट पर्यंत तांगे जोप जाले. आतां AAP फकत दिल्ली आनी पंजाबाकूच मान्यताय दिलो आहा एज स्टेट पार्टी. आतां ते गोंयांत स्टेट पार्टी जावंक म्हूण ते वावुरतात. तेच भाशेन आतां TMC म्हूण तृणमूल काँग्रेस पार्टी आनीक पार्टी आयल्या गोंयांत हालींच. तिका नॅशनल पार्टी म्हूण स्टेटस मेळ्ळी 2016, पूण सद्याक तो स्टेटस तांचो काडपाचो आसा. तांकां ते पासत ते गोंया पावल्यात. जरी AAPक आनीक तृणमूल काँग्रेसाक आमकां भोव थोडे कॉन्स्टिट्युएन्सींत ओडूक आसा, तरी ते सगळे 40 मतदारसंघांत ते वेंचणुकेक उमेदवार घालपाक सोदतात म्हूण ते सांगतात. अशें करून येता तांकां फकत मतांची गरज म्हूण, आनी ते पासत ते सगळे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी तांचे फायद्याक लागून ते हांगासर गोंयांत पावल्यात म्हूण न्हय गोंयकारांचे पासत. देव बरें करूं जुजे मारी मिरांदा तुजो वेळ दिलो म्हूण. गेल्ल्या कांय वर्साक रेव्होल्युशनरी गोवन्स गोंयच्या पॉलिटिक्सांत पावल मारपाक आपलो पक्ष भारताचे इलेक्शन कमिशनर हाचे लागीं रेजिस्टर करपाक प्रयत्न करताले. पूण हें आतां पर्यंत जावना आनी आतां आपलो पक्ष गोवा सूरज पक्ष हाचे लागीं एंग मारल्या. येता ते विधानसभेची इलिसांवांत कांय म्हयनेच आसात म्हणल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हाणें गोवा सूरज पक्ष हाच्या बावट्याचेर लढपाक येवजिलां आनी सबंद 40 मतदारसंघांत
उमेदवार उबे करपाक थारायला. पणजेच्या आझाद मैदानार गोवा सूरज पक्षाक हाका एंग मारल्या उपरांत मनोज परब हाणें गोंयकारांक आपल्या पक्षाचें विजन मांडलें. आमचें एकूच विजन आहा. गोंयान जो गोंयकार आसा तेका काम ना, धंदो ना अशें आसपाक जायना. प्रत्येक गोंयकाराचें पोट भरपाक जाय, प्रत्येक गोंयकारा कडेन काम आसपाक जाय, प्रत्येक गोंयकारा कडेन धंदो आसपाक जाय. एकाय गोंयकाराचें शिक्षण, एज्युकेशन पयशे ना म्हणून बंद पडपाक जायना. एकाय गोंयकारा कडेन घर ना, फ्लॅट ना म्हणून लग्न जावपाचें बंद जावपाक जायना. एकाय गोंयकाराचे आवय बापायक वखदां हाडपाक पयशे ना म्हणून आवय बापूय तेची मरपाक जायना. एकाय गोंयकाराक पेट्रोल ना म्हणून खेळपाक वचपाचें बंद जावपाक जायना. एकाय गोंयकाराक तेचो टॅलंट जो आसा पळय तो वेस्ट जाता अशें दिसपाक जायना. एवरी लँड जो इंच गोंयचो आसा आमचो, ताचेर आमचो हक्क आसा, गोंयकारांचो हक्क आसा. आमचे कॉमनात लँड, आमच्यो जमनी, 70चे जमनी जाले, मयाचे जमनी जाले, सगळे जमनी, हे जमनीचेर आमचो हक्क आसा, गोंयकारांचो हक्क आसा. हो हक्क आमी घेवन दितले. एकटोय गोंयकार होमलेस आसचो ना, घर ना अशें आसचें ना. गोंयांक लागून लँड प्रोटेक्शन बील आमी काडटले पयल्याच असेंब्लीन, फर्स्ट असेंब्लीन. विधानसभेची एलिसांव बाबतींत आनी खबरो म्हणल्यार खबर मेळ्ळ्या ते प्रमाणे कलंगूटचो बीजेपीचो आमदार आनी मंत्री मायकल लोबो हाणें काँग्रेस पक्षाक एंग मारपाक येवजिलां. मायकल लोबो हाणें आपल्या सद्याचे बीजेपी पक्षा लागीं 3 एलिसांवची तिकेटी डिमांड केल्यात. ताची गोरकान डिलायला हाका शिवोलीची तिकेट, म्हापशेची तिकेट सुधीर कांदोळकर हाका आनी कलंगूटची तिकेट आपल्याक. पूण काँग्रेस पक्षाचे आदले कलंगूटचे आमदार अग्नेलो फेर्नांडीस आनी सरपंच जोजो सिक्वेरा हाणें हाचो विरोध केला. तृणमूल काँग्रेस हाणें आदलो गोंयचो मुखेलमंत्री आनी नावेलींचो आमदार लुइजिनो फालेरो हाका राज्यसभांत नेमला. गोंयांत पत्रकारां लागीं उलयतना फालेरोन सांगलें ताची TMC पार्टी गोंयचे विशय भारताच्या पार्लमेंटान मुखार दवरतले. हांवें राज्यसभा फायल केल्लें आहा आनीक इट इज ऑलरेडी मोर और लेस फायनलायज बिकॉज देर इज ओनली वन राज्यसभा नॉमिनेशन. पयले सुवातेर आभार मानता ममता दीदीचे, कित्याक शी has delivered. She has taken a decision to take the problems, difficulties and the voice of Goa in the Indian Parliament. Not by sending one MP from Goa. You must be aware that the second largest opposition in the Indian Parliament is TMC. We will have nearly 40 MPs supporting the issues of Goa and Goans, and you will see on the first day of the Parliament on 29th of this month when the Parliament starts. पुर्तुगेज काळार बांदलेले वास्कोच्या मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिल हाचे इमारत हाचें काम चालू आसा आनी हे बाबतींत एक वादविवाद सुरू जाला. ह्या इतिहासीक इमारतीचें काम फावो ते परीन जायना आनी वास्कोचें दायज हाचें नसोणटोन जातलें, सांगता आमकां प्रोफेसर प्रजाल साकर दांडे. वास्को हें एक गोंयचें शार आनी थंय जे हेरिटेज बिल्डींग आसा, म्हणजे आमचे दायजाची जी बिल्डींग आसा, जी वास्को म्युनिसिपल कावन्सील थंय भरता, ती बिल्डींग मोरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाची बिल्डींग, ती बिल्डींग पोर्तुगीज काळावयली आनी ती 1941 to 1944 ह्या दरम्यान बांदिल्ली. आनी सद्या ताचें सो कॉल्ड कॉन्झर्वेशन चलता. आनी कसलें म्हणून कॉन्झर्वेशन, कसलें संवर्धन करतात तुमी थंय रेड टायल्स बसयल्या वयर मेटल शीट्साचे, आनी जे ओरिजिनल जे लाकूड आशिल्लें, टायल्स आशिल्ले ते सगळे काडून उडयल्या. पोर्तुगीज काळा वयले जे सगळी जी हेरिटेज आशिल्ली ते हें करून मॉडर्नायज केलां आनी ताजें मॉडर्नायजेशन करून सगळी नवी बिल्डींग कशी दिसपाक लागल्या ती. म्हणजे हे आमच्यो दायजाच्यो ज्यो बिल्डिंगो आसा त्यो हांगा गोंयांत डिस्ट्रॉय जाल्ल्यो आसा, सगळे कडेन डिस्ट्रक्शन चालू आसा, हिल कटींग चालू आसा, फिल्ड्स आर बींग फिल्ड, हिस्टॉरिकल जे मॉन्युमेंट्स आसा, ओल्ड गोवा आतां 21 तारखेक आमचो प्रोटेस्ट आसा, ओल्ड गोवा एक थंय स्ट्रक्चर आयला. म्हणजे सगळे कडेन जे दायज जें आसा आमचें, बिचीस सगळ्यो गार्बेजान लिटर जाल्यात. सो जें जायज आसा तें सांबाळपाच्या
येवजी हांगा सगळें डिस्ट्रक्शन चल्लां टू मेक मनी, जस्ट मनी रॅकेटियरिंग, आनी इन द नेम ऑफ कन्झर्वेशन प्रोजेक्ट्स आर बींग फ्लोटेड, आनी कंप्लीट मॉडर्नायझेशन ऑफ हेरिटेज बिल्डिंग्स इज डन. वी डिमांड दॅट यू रिस्टोर द बिल्डिंग टू इट्स ओरिजिनल ग्लोरी, जशी पोर्तुगीज काळान आशिल्ली तशी, आनी टेक ऑफ द मेटल शीट ऑन द रूफ and put back the tiles, put back the woodwork, put back everything what was there in the original building. आगवाद जेलाक तशेंच रेड टायल्स घाल्यात. म्हणजे हे सगळे तुम्ही डिस्ट्रक्शन ऑफ गोवन हेरिटेज जी चल्ल्या, दॅट वी स्ट्रॉंगली ऑब्जेक्ट, आणि ताजे पयलींच्या भशेन ते इतिहासीक इमारत आमकां जाय. वास्कोकार बी ह्या कामा विशीं खुशाल ना. बायणीच्या ग्रँड आयलंड हाचेर परंपरेक लादायीन आनी तुळशीच्या लग्नाची पुजा ह्या गेल्ल्या सुमनांत मोठ्या दोबाजान मनयली. शांति वे कुमारी वे दुलोबी स्कोदासाक्वारी विनोद कोर आमचे पासून भाग्यवती देवाचे माय आमकां पावस आमच्या जेजू क्रिस्तान बासायला आमेन. बायणीचे तशेंच बोगमाडचे नुस्तें मारपी भाव भयण्यो आनी तांचे फामिली ह्या दिसाक भाव भयणीपण सांबाळून फुरसाची लादायीन आनी तुळशीची पुजा करपाक हाजीर आसले. ही जावन आसा एक परंपरा दर वर्साक हे मनयतात. ही आमची वर्साची परंपरा आहा. जायते हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन जे नुस्तें मारपी भाव जे आमचे स्वातेर त्या आयलंडार येवन ते लादीन करताय. हिंदू भाव आहाय ते तुळशी लगीन करताय पोटाक घेवन येवन, आनी आमी हिंग लादीन करताय. आनीक वर्साची वर्सा ही परंपरा आहा जी आमकां नेवी परमिशन दिता आनी आमच्या गव्हर्मेंटान परमिशन दिता. सेक्युरिटी आसता आनी सगळ्यांक आधार कार्ड कंपल्सरी करताय. जेन्ना कितें भुरग्यांक ल्हान व्हडल्यांक घेवन येता जाल्यार डॉक्युमेंट्स कंपल्सरी. आनी हे स्वातीर वर्साच्या वर्सा येवन जे नुस्त्या मारपी भाव भयणी आसता आपणा फॅमिली घेवन वर्सा वयरची परंपरा हे स्वातीर करता. तशेंच हांव चड देव बरें कर म्हणटा जो आमचे डिगेचो ओनर जो झेवियर गुजांव, जाका मुटू म्हूण ओळखताय, वर्साच्या वर्साक आमकां हे स्वातेर घेवन येता. तेज्या नांवान आमी हे स्वातेर पावताय, हे आयलँडाक पळयताय. हे दुसरे आयलँड आहा नको ते सेंट जॉर्ज जाल्यार हे पिगॅनो आयलँड, जे येवन हिंगा वयर फुरसाक वात्यो फुलां घालून जे आमचें कितें करपाचें आहा ते मागणें रोजार करून येताय. वास्को गांवांतलो पूण काम करता दुबयच्या शारांत प्रवीण कुमार प्रसन्ना हाका एक मोठो इनाम फावो जालो. प्रवीण हाका एमिरेट्स रॅफल ड्रॉ हातूंत UAE दिराम 77,000 मायल्स हाचो इनाम फावो जालो. आनी कुशाल बोरीत प्रवीण आमकां सांगता. Choosing the number is a funny story because I was laying on my bed, I closed my eyes and I chose the number. Initially, I did not believe. I did not disclose it to anybody because, then I checked my online and my wallet showed that the amount was there. Then the next day I received an email. That's when it struck me that, I've really won it, and for the first 10 minutes I didn't know what to do, and then I screamed, and then I was very happy, top of the world. Thank you very much Praveen for your time. प्रवीण आनी ताची सांगाती सावित्री डोराडो नोव्हेंबराच्या 30 तारखेक आपलो 14वो लग्नाचो दीस आपल्या फामिलीक आनी इश्टां वांगडाक मनयतले. तर आयकुप्यानो, ह्यो जावन आसले आमचे सुसेगाद दनपार कोंकणींतल्यान खबरो. मेळुया दुसऱ्या सोमानांत. ते मेरेन मोग आसूंदी.